हेलो फ्रेंड्स, आज आमी चिकन पकोड़ा करूया। तें करपानी एक चिकन घेतले फूल तीन हे आनी ऑनियन, चिली पावडर, हल्दी पावडर, सॉल्ट, विनेगर, पेपर, जाफरान, जिंजर गार्लिक पेस्ट। आता आमी ती ऑनियन मिक्सरान मारया बरें करून आनी तेजी फायन पेस्ट करयाचे अशें करून। आनी तितू आमी सगळे मसाले घातले, जिंजर गार्लिक पेस्ट, इल्लीशी विनेगर, सॉल्ट, पेपर, जाफरान, चिली पावडर, सगळे मसाले घातले। ओके, आनी ते बरें मिक्स करूया। पेपर, चिली पावडर सांगिल्ले थंय सगळे मसाले। तुमकां कितू तीख जाय ते प्रमाण तुमी घालपाचो चिली पावडर। स्पायसी जाय जाल्यार स्पायसी करपाचें। ओके, आनी एक केसर घायला इल्लें आनी तेल घालूंक जाय, ऑलिव्ह ऑयल। तुमकां ऑलिव्ह ऑयल ना जाल्यार कुकींग ऑयल घालपा जाता। तें बरें मिक्स करूया। आनी हे पेस्ट न्ही आमी चिकना लायतली आनी इल्लें विनेगर आनी आख्खो मिक्स करून आमी तें चिकना लाया आनी एक अर्बो मॅरिनेट करपा दवरया, नाजाल्यार ओवरनायट मॅरिनेट करून दवरया। ओके, तुमकां जाय जाल्यार स्कीन काडपा जाता चिकनाची। हांवें एकनी स्कीन काडूना, हे मॅडम बी आहा चोय तेंकां स्कीन काडल्यार लायक ना, ताका लागून स्कीन काडूना। पूण आमगे गोंया कितें आमी स्कीन खाताय न्हू, सो हिंग ती हाय न्ही। आतां हें न्ही हांव एक अर्बो दवरता मॅरिनेट करपा आनी जितें कोथमीर घालता तेजे वयल्यान मातशें फ्लेवर येवपा। आनी आतां आमी एक तें न्ही अशें करून कुंडी अशें तें सो तें हितून घालया, तितून घालून तें शिजोवपाचें। सो तें करपा तेजे पोंदांनी पयलीं न्ही त्या आयदनां वायट ऑनियन घालूंक जाय, बरें अशें करून रावंड स्लायसी मारून। आनी तेजे वयल्यान मागीर तें चिकन दवरपाचें, कित्याक तें पोंदां लागना जावपाक। ओके, आनी कांय जायना तितून ओन्ली ऑनियन घाताय आनी ऑलिव्स घाताय। सो म्हाका ती ऑलिव्स नासलीं सो हांवें ती घालूंक नाय। आनी आतां हेचें पिया मांडून जालें, आतां हांव चिकन घालता तेजे वयल्यान। आनी तें धांपयता आनी एक अर्बो तें शिजोवपाचें। हांवें मुगे ओवन पयलीं हीट करून दवरलेलें 180 डिग्रीचेर। सो अप एंड डावन एक वर 60 मिनट्स 180 डिग्री। ओके, आनी आतां तुमकां एक वरान मेळटा। आनी मुगे चिकन रेडी जालें। तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सब्सक्रायब कराय। बाय, थँक यू।